आज जो कि इसमें गोवा फायर इंसिडेंट केस के अंदर में दोनों जो ब्रदर थे, लूथरा ब्रदर्स, उनकी आज पुलिस रिमांड ख़त्म हो रही थी, जिसको कंक्लूड करते हुए आज उनको गोवा की मपोसा कोर्ट में पेश किया गया और यहाँ से उनको आज जुडिशियल कस्टडी में जेल भेज दिया गया है। और जो कि इस केस के रिलेटेड ही ऑलरेडी आप लोगों की नॉलेज में है, मपोसा कोर्ट, मपोसा पुलिस स्टेशन में भी फॉर्जरी की एफआईआर रजिस्टर हो गई है, जिसमें ऑलरेडी अजय गुप्ता, जो इसके तीन ऑनर में से एक ऑनर हैं क्लब के, वो कस्टडी में है मपोसा पुलिस स्टेशन की, जिसमें फॉर्जरी और चिटिंग का केस चल रहा है, जहां पर ये पता चला था कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान कि जो ये क्लब चला रहे थे, इनके पास कोई भी वैलिड ट्रेड लाइसेंस या फिर किसी प्रकार के कोई भी गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स नहीं थे और जो एक्साइज का लाइसेंस लेने के लिए इन्होंने हेल्थ एनओसी लगाई थी, वो भी फोर्ज थी। तो उसके रिलेटेड एक एफआईआर फ्रेश रजिस्टर हुई थी मपोसा पुलिस स्टेशन में और उसी के इन्वेस्टिगेशन में अजय गुप्ता को अरेस्ट कर लिया है, जो कि ऑलरेडी जब ये यहाँ पर दोनों लूथरा ब्रदर्स फायर इंसिडेंट वाले केस के अंदर अभी कस्टडी में चल रहे थे, इस दौरान इन्होंने एंटिसिपेटरी बेल मूव करी है for the connection with the Mapusa police station cheating FIR और जिसमें अभी ये पता चला है कि इंटरिम प्रोटेक्शन उनको ग्रांट कर दी थी, लेकिन जो कि कल उसकी आर्ग्यूमेंट्स हैं बेल के ऊपर, जो एंटिसिपेटरी बेल उन्होंने फाइल करी है, उसको अपोज करने के लिए हम लोग यहाँ पर पहुँचे हैं। और इवन इसमें सभी विक्टिम्स भी कल इसको अपोज करने के लिए गोवा पहुँच रहे हैं। The police were having police custody till today. They have sought for judicial custody, which apparently means that they have completed their investigation in so far as police custody is concerned. And now JC has been granted by the learned judicial magistrate first class till 9 January 2026. Sir, what about the bail? So far, they have not filed any application for bail. They were being given medicines in police custody, so the court has allowed us to give the prescription to the police, which in turn will be given to the jail authorities. The honorable court has also directed that medical should be done and thereafter they should be taken in JC. Sir, आयज तुमकां अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर इन्क्वायरी खातीर हाडिल्लें. नेमकें कितें कारण आशिल्लें? न्ही, कारण म्हणजे हांवें कंप्लेन केल्ली आनी हांवें सरकाराक पयलींच सांगिल्लें, सगळ्यांक सांगिल्लें हांवें. When that complain you have filed? Somewhere of December 2024, 23 हांवें कंप्लेन केल्ली की परत अशी ट्रेजेडी जावंक जायना. सो तुमी जशें म्हटलें की तुमची जी आनी वयली जी प्रॉपर्टी आसा, तेतूनय खंय तरी तेंच्यांनी एनक्रोच केला आनी इल्लिगली बांदकाम केल्लें आसा, ताचेर तुमी कंप्लेन घातल्या? वयर वयली आमची सेटलमेंट प्रॉपर्टी आहा, थंय ताका हांवें 24 फ्लॅट दिल्ले. कळ्ळें? ताणें कितें केलां, तें ओपन स्पेस आसा पळय, ती ओपन स्पेसीचेर सगळ्या लोकांचो हक्क आसा. थंय हेणें दादागिरी करून थंय दोन बिल्डिंग्यो बांदल्या. एक स्विमींग पुलाच्या ऑपोजीट बांदल्या, एक रिसेप्शनच्या फाटल्यान ओपन स्पेसीन बांदल्या. ती सध्या सबज्युडीस आहा? ताचेर अजून कोणेच एक्शन घेवंक ना. इल्लिगल, टोटल इल्लिगल बांदलं ताणें तें. ताचेरूय कंप्लेन आहा तुमची? ताचेर कंप्लेन केल्या हांवें. ताचेर सो complain Anjuna केल्या. पुलीस स्टेशनारूच केल्या आयज कंप्लेन? कितें आसा, आज थंय 25 लोक गेले, काकूत तांची. कळ्ळें? अशी ट्रेजेडी परत थंय घडोवंक जायना. खरें म्हणजे वयले स्ट्रक्चरान मेजर इल्लिगलिटीज आहा म्हणून तो तें हॉटेल चलता पळय, तें हॉटेल चलोवपाचें ताबडतोब तेंच्यांनी बंद करूंक जाय. प्रायमा फेसी दिश्टी पडटा तेजें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन थंय, म्हणून ताका तें चलोवंक दिवंक जायना, तें बंद करूंक जाय ताबडतोब.